नमस्कार. दत्ता दामोदर नायक हांणी शणै गोंयबाबाचेर एक लेख बरयला आनी हो लेख जाग म्हयनाळ्याच्या जुलय अंकांत उजवाडाक आयला. ह्या लेखा विशीं खर प्रतिक्रिया जाल्या, खर रिएक्शन जालां आनीक कांय संस्थांनी, साहित्यकारांनी, कोंकणींतल्या वावुरप्यांनी त्या लेखांत जें बरयलां ताचो निशेध केला आनी तो लेख छापून उजवाडायतल्यांचोय निशेध केला. कांय जाणांनी ते नेमाळे आमी हाजे फुडें घेवचे नात अशेंय जाहीर केलां. हें सगळें कित्याक लागून घडलें हो ह्या व्हिडियोचो विशय. पूण मुखेल विशयाक हात घालच्या आदीं 2 गजाली सांगपाची गरज आसा. पयली गजाल अशी की दत्ता दामोदर नायक आनी म्हजें नातें इश्टागतीचें. आमचे सगळेच विचार आनी मतां जुळटात अशें ना, पूण ताका लागून इश्टागतीक बाधा येना. पूण खंयच्याय कडेन कोणूय इश्ट जेन्ना चुकता, मोठी चूक करता वो गुन्यांव करता, तेन्ना तुवें तुजें चुकलें हें ताका सांगप हें इश्टागतींतलेंच एक कर्तव्य अशें हांव मानतां. कारण जो इश्ट न्हय तो ताका खरें तें सांगूंक वचचो ना. तो ताका घडये आनीकय कुबळायतलो मजा पळोवपाक. पूण इश्टूच सांगूंक शकता की बाब रे हें तुजें हांगा चुकलें, खूब चुकलें. आनी इतलें चुकलें की ताका भक्षाणें बसून दिवप कठीण जाता. दुसरी गजाल, शणै गोंयबाबाच्या विचारां विशीं वा ताच्या मतां विशीं कोणें कांय उलोवचें न्हय, कोणें कांय बरोवचें न्हय अशें कांय ना. खासा शणै गोंयबाबान सांगून दवरलां की हांव सांगतां म्हणून तें खरें मानून घेनाकात. तुमचे बुद्धीचे साणीर तें घासून पळयात आनी तें पटलें जाल्यार मानून घेयात हें ताणेंच सांगून दवरलां. म्हणटकच कोणाच्यानूय शणै गोंयबाबाचो हो विचार चुकला, हें मत चुकलां म्हणूं येता, पूण ताका आदार दिवंक जाय आनी तें सभ्य अभ्यासाचे भाशेंत सांगूंक जाय. आनी अशें हाजे पयलीं घडलां, घडूंक ना अशें न्हय. शणै गोंयबाबान वलीपत्तन म्हळ्यार बाळ्ळी असो अर्थ लायिल्लो. पूण मागीर संशोधन जें जालें तातूंतल्यान अभ्यासकांनी दाखोवन दिलें की वलीपत्तन म्हणटा तें बाळ्ळी न्हय म्हूण, आनी तें सगळ्यांनी मानून घेतलें. तशेंच शणै गोंयबाबाचें म्हणणें आशिल्लें की लत्तलपूर म्हणून जें इतिहासांत मेळटा ती लोटली म्हूण, आनी ते आपलीं कारणां दिताले. शणै गोंयबाबा कारणां दिनासतना केन्ना उलयले ना किंवा कांय बरयलें ना. पूण तांकां मागीर जें आर्किओलॉजी विशीं जें संशोधन जालें ताजी एडवांटेज तांकां मेळूंक ना. तें उपरांत जालें आनी उपरांत जालें तेन्ना कळ्ळें की गुजरातांत लोथल नांवाचें एक बंदर आनी एक मोठो शिपयार्ड आशिल्लो सिंधू संस्कृतीच्या वेळावेलो, आनी लत्तलपूर म्हणटा तें लोथल.
हेंय सगळ्या इतिहासकारांनी आर्किओलॉजिस्टांनी मानून घेतलें. पूण हे शेणै गोंयबाबा तेन्ना ती एडवांटेज मेळूंक ना. म्हणटकच तांचेर टिका करची न्हय अशें न्हय, तांचे मुद्दे खोडून काडचे न्हय अशेंय न्हय, पूण तें करतना अभ्यास जाय. चुकला जाल्यार कित्याक चुकला तें सांगूंक जाय, आनी हें चूक जाल्यार खरें कितें तेंय सांगूंक जाय. तें केलें ना जाल्यार ती टिका बेजबाबदार जाता. ते टिकेक अर्थ उरना, कारण ते टिकेक अभ्यासाची बुन्यादूच नासता. हे लक्षांत धरून हो विशय समजून घेवपाची गरज आसा. आतां मुखेल विशया कडेन येवया. दत्ता नायक हांचो जो लेख आज मोठ्या वादाचो विशय जाला, खर रिएक्शनाचो विशय जाला, त्या लेखाचो माथाळो आसा म्हजो तुती शेणै गोंयबाबाच्या माथ्यार. हांगा तुती म्हळ्यार तुतयो. म्हजो तुतयो शेणै गोंयबाबाच्या माथ्यार. आतां हातूंत असभ्य भास आसा, हातूंत हिंसक भास आसा, आनी हातूंत मॅलीस आसा, दुस्वास आसा. हरशीं लेखांत दत्त नायक बुद्धाचो आनीक महात्मा गांधीजींचो उल्लेख करतात, आनी अशें सुचयतात की तांचे विचार शेणै गोंयबाबाक केन्ना आपुगल्यात ना म्हणून. पूण हें वास्तकच दिसता की शेणै गोंयबाब तांचे विचारां कडेन लागीं आशिल्लो, आनी तांचे विचार दत्त नायक हांकां केन्ना आपुगलेच नात. कारण असली असभ्य आनी हिंसक भास तुतयो मारपाची, आनी ती बी कोणाचेर? शेणै गोंयबाबाच्या माथ्यार. शेणै गोंयबाब केन्ना उलयलो ना. शेणै गोंयबाबाचेर खर टिका जाल्या गोंयकार मराठीवाद्यां कडल्यान आनी महाराष्ट्रांतल्या लोकां कडल्यान. ताका पिसो पसून म्हणला, पूण शेणै गोंयबाबान कोणाक वायट उतर दिवंक ना. मुद्दो मांडला, आपले पद्दतीन ताका आदार दिला. असभ्य भास खंयच ना. म्हणटकच सुरवातच ही असभ्य, हिंसक आनी दुस्वाशी भाशेन जाता ह्या लेखाची. म्हणटकच फुडें लेखांत कितें आसूं येता हाजो अदमास कोणाकय येवं येता. पूण तें कितें आसा तें समजून घेवपाचीय गरज आसा. सुरवातच करतात दत्त नायक. वामन रघुनाथ शेणवी वालावलीकार एक दीस आपणें बरयिल्लें मराठी नाटक घेवन अण्णासाहेब किर्लोस्कर हांकां दाखोवंक गेले. अण्णासाहेब किर्लोस्कर हांणी वर्दे वावलेकाराच्यो बकच्छायो केल्यो. हें लक्षांत दवरपाचें. हें कसलें नाटक? ही कसली मराठी भास? ही तर तुमगेली कोंकणी अशें तांणी म्हळें. आनी ते फुडें म्हणटात, अण्णासाहेब किर्लोस्कर हांणी केल्ल्या अपमानान वर्दे वालवलकार बिरूस जालो आनी ताणें कोंकणी भाशेची गुडी उबारली. म्हणटा तो बिरूस जालो आनी म्हणून ताणें कोंकणी भाशेची गुडी उबारली. घडये अण्णासाहेब किर्लोस्कर हांणी वर्दे वालावलीकाराच्या मराठी नाटकाची तुस्त तोखणाय केल्ली जाल्यार वर्दे वालावलीकार कोंकणी भाशेक स्वतंत्र भाशेचो पावंडो दिवपाचे भानगडीतच पडपाचो न्हय. म्हणटकच ही शेणै गोंयबाबाची कॅटेगरी अशें दत्ता नायक हांचें म्हणणें. किर्लोस्करान टिका केली म्हणून ताणें कोंकणीची गुडी उबारली. हें फूट. आनी हें मॅलिसेन बरयलां, हें दुस्वासान बरयलां. हांव हें फूट खंयच्या आदाराचेर म्हणटा तेंय सांगता. शेणै गोंयबाबाचेर एक मोनोग्राफ साहित्य अकादमीन उजवाड आयिल्लो आसा. मोनोग्राफ म्हणजे तातूंत चरित्र आसा
आनी तांच्या साहित्याची वळख आसा. आनी हें चरित्र शेणै गोंयबाबाचे समकालीन रामचंद्र नारायण नायक हांणी बरयल्लें आसा. जे तांकां मेळ्ळ्यात, जे तांकां वळखताले, तांणी बरयल्लें आसा. आनी तातूंत कितें सत्य घडलें तें तांणी सांगिल्लें आसा. म्हणटकीर एक वटेन हें लक्षांत धरात की ताणें बकच्छायो केल्यो आनी शेणै गोंयबाबान विरुस जावन कोंकणीची घोडी उबारली. आतां राना नायक ह्या मोनोग्राफांत सांगतात, शाळेंतली विद्यार्थी दशा सोंपत्यार वामनरावांनी म्हणजे वर्दे बालावलीकार शेणै गोंयबाबान आमी आतां तांचो असोच उल्लेख करुया. रामराज्याभिशेक नांवाचें एक मराठींत नाटक बरयलें. ताणें अजून कोंकणी भाशेंत बरोवपाक सुरवात करूंक नाशिल्ली. कोंकणीची तोखणाय तांणी सरस्वती मंडळांत वाचिल्ली. ती वाचून ते प्रभावीत जाल्ले आनी एकाद्रे ते शाळेच्या काळांत तांणी आपल्या बापायक कोंकणींत पत्र बरोवन आश्चर्यांत आनी बुचकळ्यांत पावयले जावये. पूण ती करणी तांची तितल्यारूच रावली. कोंकणी बरोवपाक हेतू वा दिशा तांकां अजून मेळूंक नासली. आतां हें फुडलें म्हत्वाचें. कोंकणी बरोवपाचो ताचो संकल्प अजून जावंक नासलो. अशे वेळार तांचें बरप मराठींतच जावप हें स्वाभावीक आसलें आनी ती हिंदू समाजांतली परंपरा आसली. स्वाभावीक आसलें. तांचें तें नाटक बरोवन पूर्ण जाल्लें. नाटक छापून उजवाडावचे परस तें माचयेर हाडपाचें म्हत्व चड आसता. देखून तांणी नाट्याचार्य अण्णासाहेब किर्लोस्कर हे मुंबईत आयिल्ले आसतना तांची भेट घेतली आनी आपणें बरयल्लें नाटक तांकां दाखयलें. आतां हांगा एक सुदारूंक जाय की तेन्ना पासून एक समजणी आशिल्ली की ते अण्णासाहेब किर्लोस्कर म्हणून. पूण मागीर स्पश्ट जालें की ते किर्लोस्कर नाशिल्ले, ते काकासाहेब खाडीलकर आशिल्ले. शेणै गोंयबाब गिरगांवांत रावताले आनी लागींच तांच्या गिरगांवांत खाडीलकर रावताले. तेन्ना ही गजाल खाडीलकरां बरोबर जाल्या, पूण किर्लोस्कराचें नांव खूब कडेन छापून आयलां. तांणी तें दवरून घेवन वाचून पळयलें. कोणें? खाडीलकरांनी. वामनराव नाटका निमतान अभिप्राया खातीर तांकां परतून मेळ्ळे तेन्ना अण्णासाहेबांनी म्हणटा आनी अण्णासाहेबांनी तांकां म्हळें, म्हणजे खाडीलकरान चुकून तें किर्लोस्कर अशी समजणी जाल्ली. तांणी कितें म्हळें हें म्हत्वाचें. कित्याक दत्तनायक म्हणटात की तांणी बकच्छायो केल्यो म्हणून. तुमचें हें नाटक प्रसंग, घटना, रचणूक आनी हेर नाट्य गुणांनी बरें आसा. पूण एक गजाली लागून तें माचयेर हाडपाचे योग्यतायेचें म्हाका दिसना. नाटकाचो प्राण म्हळ्यार तातूंतले संवाद. थंयच तुमच्या नाटकांत नड आयल्या. तुमची उलोवपाची भास मराठी न्हय. देखून तुमी रचलेले संवाद अस्वाभावीक जाल्यात. तांच्यांत सहजपण ना. ते वाचिल्ले वरी दिसतात, उलयल्ले वरी दिसनात. आतां फुडलें. अण्णासाहेबांचो अभिप्राय आयकून वामनराव थोडेशे खेदीत जावन घरा आयले. पूण अण्णासाहेबांची टिका तांच्या मनाक पटली. म्हणटकीर खंय आयल्यो बकच्छायो आनी खंय आयली कोंकणीची गुडी. पूण हे असल्यो फटी कित्याक मारूंक जाय? दत्तनायक पुस्तकां वाचपी
ती संवय तांकां आसा. आनी हांगा शेणै गोंयबाबाचेर एक मोनोग्राफ आसा जातूंत तांचें चरित्र मेळटा आनी तांचें समग्र साहित्य गोवा कोंकणी अकादमीन 4 खंडांत उजवाडा आयिल्लें आसा. आनी शेणै गोंयबाब केन्नाच कागद नासतना उलयनाशिल्ले. सादें भाशण आसूं, म्हत्वाचें भाशण आसूं, व्याख्यान आसूं, बरोवन काडटाले आनी वाचताले. देखून तांणी जें जें कितें उलयल्यात तें सगळें कागदार बरयिल्लें आसा आनी तें आतां छापून उजवाडाक आयिल्लें आसा. म्हणटकच जर दत्त नायकाक इत्सा आशिल्ली की शेणै गोंयबाब कितें म्हणटा किंवा तांच्या चरित्रांत हे विशीं कितें सांगलां तें जाणून जावपाची, तर तांकां ही साधना सामकी हाता कडेन आशिल्ली. पूण तें करनासतना बकच्छायो केल्यो म्हणपाचें फूट सांगप आनी ताका लागून शेणै गोंयबाबांनी कोंकणीची गुडी उबारली असली एक फटास मारप हें तांकां सोबलें ना. हें कोणूय सटरफटर मनीस करता जाका शिक्षण ना, जो सुसंस्कृत न्हय असो मनीस हें करता. पूण सुसंस्कृतींत हें बसना, सभ्यतायेंत हें बसना. आनी हें कित्याक फट दुसरें तेंय हांव सांगतां. ही पयली खेप जंय शेणै गोंयबाब खाडीलकरांनी लक्षांत हाडून दिलें की तुजी भास कोंकणी, तूं उलयता कोंकणी, म्हणून तुजे मराठी संवाद हे स्वाभावीक दिसनात. आनी हें कोणूय मान्य करतलो. कित्याक आमी मराठी शाळेंत वचून शिकतात, मागीर पुस्तक वाचतात, ताका लागून आमची बरोवपाची भास, उलोवपाची भास रांदचीक जाता आनी खंयच्याय भाशेच्या संबंदान तें घडटा. म्हणटकच हो संवादाचो दोश जो आसा तो जर खाडीलकरांनी म्हाका सांगलो शेणै गोंयबाबाक, जाल्यार शेणै गोंयबाबान तो वायट मानून घेवंक ना. पटली म्हण तांणी सांगलें तें पटलें म्हूण शेणै गोंयबाब. म्हणटकीर जर पटलें तें तर मागीर शेणै गोंयबाब रागार जावपाचो प्रश्न खंय येता? येना. बरें, ही एक गजाल जाली. आतां हें केन्ना घडलें? शेणै गोंयबाब वयाच्या 20 वर्सांचेर SSC पास जाले. ताजे 1-2 वर्सां आदीं ही घडिल्ली खबर. पूण तांच्या 18-19व्या वर्सा हें घडलें. 20व्या वर्सा ते पास जाले SSC आनी गोंयांत आयले. गोंयांत येवन कांय काळ दिवचले रावले आनी मागीर आसगांवच्या एका हायस्कुलांत ते शिकोवंक लागले. थंय शिकयतना तांणी एक पुस्तक बरयलें, O Mestre Marata Português. पुर्तुगेज म्हणजे मराठींतल्यान पुर्तुगेज शिकोवपाचें पुस्तक. आनी त्या पुस्तकाचे प्रस्तावनेंत बरयलें की गोंयकारांची भास मराठी. लक्षांत धरात, दत्त नायक पळय कोंकणीची गुडी उबारली म्हणटा खाडीलकरा कडेन, ती कितली फट ती. ताजे उपरांत 4 वर्सांनी ही घडणूक जाता. ते प्रस्तावनेंत बरयलें की गोंयकारांची भास मराठी. देखून मराठींतल्यान जर पुर्तुगेज शिकयत जाल्यार ती शिकपाक सोंपी पडटली. आनी हें पुस्तक घेवन ते तेन्नाचे शिक्षण संचालक, डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन तोमाश मोवराव, बाराव दो कुंभारजुवा हांचे कडेन गेले आनी तांकां तें पुस्तक दिलें आनी सांगलें की तुमी हें वाचून पळयात आनी तुमचें कितें हाजेर मत आसा तें आपल्याक सांगात. बाराव दो कुंभारजुवान तें दवरून घेतलें. हो पुर्तुगेज मनीस, आवय बापूय पुर्तुगेज, पूण तांचो जल्म गोंयांत जाल्लो आनी गोंयांत तांणी कोंकणी मराठी ह्यो भासो शिकून घेतिल्ल्यो. ते स्वता बरयताले कोंकणींत. तांणी एक शाळे खातीर पुस्तक पसून बरोवन तें प्रसिद्ध जाल्लें आसा. म्हणटकच मनीसय खूब बरो आशिल्लो अशें सगळे कडेन मेळटा. ताणें दवरून घेतलें आनी थोडे दिसांनी शेणै गोंयबाब येतकच ताका म्हळें की
पुस्तक एकदम बरें आसा. पूण एक सांग, प्रस्तावनेंत तूं म्हणटा गोंयकारांची भास मराठी. एक सांग आपल्याक, तूं घरांत खंयची भास उलयता? कोंकणी. बाजारांत बी गेल्यार खंयची भास उलयता? कोंकणी. हरशीं खंय लोकां मदीं भोंवतना करतना सुवाळ्याक गेल्यार खंयची भास उलयता? कोंकणी. तशें जाल्यार तूं गोंयकारांची भास मराठी कशी म्हणटा? शेणोय बाबाक जाप दिवंक आयली ना. आनी ही खबर हांव कल्पनेंतल्यान सांगना. ह्याच चरित्रांत जंय हांवें त्या नाटकाची खबर वाचल्या त्याच चरित्रांत 17 नंबरच्या पानार ही गजाल राना नायक हांणी बरयल्या. ओ मेस्त्री पुर्तुगेज हें पुस्तक, त्या पुस्तका वयली बारावंद कुमार जोआ हांची प्रतिक्रिया, आनी ते प्रतिक्रियेचेर शेणोय बाबाक बरें दिसलें वायट दिसलें हे विशीं तांणी कांय बरोवंक ना. पूण शेणोय बाब विचार करूंक लागले आसूंक जाय असो अदमास आमच्यांनी करूं येता. पूण हांगाय बी रोखडीच तांणी कोंकणीची गुडी उबारली अशें जर दत्त नायकाक दिसता जायत तरी तें चूक. कित्याक शेणोय बाबालें पयलें कोंकणी पुस्तक उजवाडाक आयलें तें 1910 वर्सा. आनी गोंयांत ही जी गजाल घडली ती 1899 वर्सा. म्हणजे 10 वर्सां उपरांत तांणी कोंकणी पयलें आपल्यालें कोंकणी पुस्तक उजवाडाक आयलें. म्हणटकच 10 वर्सांच्या काळांत तांणी ह्या विशयाचेर विचार अभ्यास केल्लो आसूंक जाय. ही एका रातयांत घडिल्ली गजाल न्हय. ही एका दिसांतली प्रतिक्रिया न्हय, रिएक्शन न्हय. पयले खेपे खाडीलकरान जो विशय काडलो तोच विशय बारावंद कुमार जोआन काडलो. 2 फावटी घडलें आनी हाजे मदीं 4 वर्सां गेलीं. आनी मागीर 10 वर्सांनी शेणोय बाबान आपलें कोंकणी पुस्तक बरयलें. थंय कोण आयलो ना शेणोय बाबाक अपमान करपाक आनी मागीर कोंकणीची गुडी वयर उबारपाक. हो जो दिश्टावो जालो तातूंतल्यान तांणी जो विचार अभ्यास केलो तातूंतल्यान ते ह्या मताचेर पावले की आमची भास कोंकणी, आनी कोंकणींतल्यान बरोवंक लागले. म्हणटकच हें तो मोनोग्राफ साहित्य अकादमीन उजवाडा येयल्लो. फक्त 113 पानां. इतलें वाचपाक दत्त नायक हांकां वेळ मेळ्ळो ना. काय वाचूनय बी दत्त नायकांचो हो दुस्वास इतलो उसळून आयला. वाचलें तेंय माथ्यावेल्यान गेलें. इल्लेंशें चरित्र हें. त्या चरित्रांत ह्यो दोनूय गजाली सांगिल्ल्यो आसात. त्यो लिपोवन खाडीलकराल्या प्रतिक्रियेचेर तो कोंकणीची गुडी उबारली हें म्हणप हें असत्य. हें दुस्वासांतल्यान आयलां आनी हें फूट. हो एक मुद्दो जालो. मागीर तांगेल्या लेखांतल्या दुसऱ्या मुद्द्या कडेन येवया. तांणी चळवळ सुरू केली. अशे तरेन वैयक्तीक अपमानान वर्दे वालावलीकारान कोंकणी चळवळ सुरू केली. वैयक्तीक अपमानान. हांगा अपमान कोणें केलो ताचो? अपमान कोणें करूं ना. ताणें व्हरून दिलां तुमची प्रतिक्रिया सांगात म्हणून आनी ताणें सभ्य भाशेंत ती सांगल्या. बारावंद कुमार जोआनूय वाचलां आनी सभ्य भाशेंत तांकां कांय प्रस्न विचारल्यात. अपमान कोणें केला? अपमान कोणेंच करूंक ना. ही कल्पना दत्त नायकाले तकलेंतली. अशे तरेन वैयक्तीक अपमानान वर्दे वालावलीकारान कोंकणी चळवळ सुरू केली. ताचे फाटल्यान व्हडली वैचारीक प्रक्रिया आशिल्ली अशी न्हय. हो अविचार. वैचारीक प्रक्रिया आसले बगर, कोणूय एका कन्विक्शना कडेन पावले बगर हें पावल उखलना. कारण हिंदू समाजांत मराठीन बरोवपाची परंपरा आशिल्ली
आनी मराठीन बरयतकच कितें प्रतिक्रिया जातली किंवा कितें कशे लोक कुबळटले हाजी कल्पना शेणै गोंयबाबाक आसूंक जाय. पूण ताजेर विचार करून जाय तितले मुद्दे आपल्या हातांत दवरून आधार घेवन तांणी ती सुरवात केल्या आनी म्हणून रोखडेंच तांचें कोंकणी भाशेचें जैत हें पुस्तक आयलां. विचार नाशिल्लो जाल्यार तें येवचें नाशिल्लें. ही दुसरी फट. तिसरो मुद्दो. वर्दे वालावलीकारान शेणै गोंयबाब हें नांव घेतलें. शेणै आनी बाब ह्या दोनूय उतरांनी वर्दे वालावलीकाराची बामणी नदर दिश्टी पडटा. हांगा जातीवाद शेणै गोंयबाबाचो काय जातीवाद दत्त नायकाचो हें कळना. पयली गजाल म्हणजे दत्त नायक हांणी फावो तें वाचन करूंक ना. शेणै गोंयबाबालेंच काही मराठी लेख नांवाचें एक पुस्तक आसा. वेगळे वेगळे मुद्द्यांचेर तांणी जे लेख वेगळ्या वेगळ्या नेमाळ्यांनी बरयल्ले ते लेख त्या पुस्तकांत संकलीत केल्ले आसात. तातूंत एक विशय आसा शेणै म्हणटा त्या उतरा विशीं. ह्या शेणै म्हणटा त्या उतरा विशीं कितलींशींच इंटरप्रिटेशन्स आसात वेगळ्या वेगळ्या लोकांची. तातूंत शेणै गोंयबाबान आपल्या अभ्यासांतल्यान दाखोवन दिलां की शेणै म्हणटा त्या उतराचो खरो अर्थ मास्तर वो गुरू. आनी मागीर भोवतेक जाण जे दुसरो अर्थ लायताले तांणी शेणै गोंयबाबाचो हो अर्थ हें इंटरप्रिटेशन मानून घेतलां. म्हणून थंय शेणै आयला. आमी न्हय, आमचे पुर्वज इवन शेणै गोंयबाबाच्या काळांत मास्तराक मास्तर म्हणनाशिल्ले, शेणै माम म्हणटाले. कित्याक शेणै माम म्हणटाले म्हणटकच मास्तर हो गुरू हो थंयच्यान सुरू जाला आनी शेणै म्हणटा तें तातूंतल्यान आयलां. तें शेणै गोंयबाबान मुद्दम घेतलां. तो आपल्याक शिक्षक म्हणटा आनी शिक्षक आशिल्लोय बी. दुसरो प्रश्न बाब. आतां आदलें आमचें कोंकणी सगळें साहित्य किंवा लोकसाहित्य जर पळयत तातूंत बाब हें उतर मेळना, माम मेळटा. कोणाकय आदारान उलो मारतलो वो जाणटो मनीस आसलो जाल्यार भुरगो मनीस ताका उलो करतलो जाल्यार बाब लावपाची रीत आसा. ती केन्ना आयली ती कळना. कशी आयली तेंय खबर ना. हांवें प्रयत्न केलो अभ्यास करपाचो पूण माम फाटीं पडून बाब केन्ना आयलो तो कळ्ळो ना. आमी खापरू माम पर्वतकार हें नांव अजुनूय वापरतात. हो माम आसा थंय, बाब ना. अशेंच माम दुसऱ्यांकय म्हणटाले, शेणै माम, शिक्षकाकय माम म्हणटाले. केन्ना तरी बाब भितर सरले पूण तें बामणाची मोनोपॉली म्हणून भितर सरूंक ना. कोणूय जाणटे मनशाक खंयच्याय जातींतलो मनीस बाब म्हणटा. घडये कांय लोक आपले बापायकय बाब म्हणटात. म्हणटकच हो जातवाद शेणै गोंयबाबाचो काय हो जातवाद दत्त नायकाचो? बरें, ताणें वाचूंक ना म्हणून कळटा कित्याक तर गोंयबाब हें खंयच्यान आयलें उतर हाचोय एक इतिहास आसा आनी तो बरयल्लो आसा. पयलेच खेपे जेन्ना शेणै गोंयबाब बोटीन मुंबय वताले शिक्षणा खातीर भुरगें आसतना, तेन्ना एका पॅसेंजरान ताका पळोवन म्हळें, ह्या गोंयबाबाक घेवन तूं मुंबय वता शिकोवपाक. म्हणजे ताणें म्हळें तें गोंयकारांची फकाणां करपाक. गोंयबाब म्हणजे ताजे कोतान पेज वो सुसेगाद लोक ह्या अर्थान ताणें तें म्हळें. शेणै गोंयबाबाक तें लागलें आनी म्हणून ताणें मुद्दम आपल्याक तें नांव दवरलें शेणै गोंयबाब म्हणपाचें. तें ताणें तयार करूं ना. तें जो ताका उणाक लेखून उलयल्लो मनीस ताजे तोंडांतलें उतर तें ताणें आपल्या ह्या नांवांत घालें
हो इतिहास बरयल्लो आसा. पूण जर दत्त नायक सारके मनशाक बेलिसेंतल्यान दुस्वासांतल्यान शेणै बाबाक सामको देंवोवन शेणाचे गायरींत उडोवपाचो आसा जाल्यार मागीर ही असली भास येता. ही असभ्य भास आनी फटकिरी भास. मागीर चवथो मुद्दो, शेणै गोंयबाब जेन्ना आमी आमचे म्हणटात तेन्ना तेन्ना ते आमी बामण अशें म्हणूंक सोदता काय कितें असो भास जाता. हो भास फकत दत्त नायकाकूच जाता, कारण तांचे तकलेन जातवाद भरला. शेणै गोंयबाब आमी म्हणटा तेन्ना कांय वेळार गोंयकार ह्या नात्यान आमी म्हणटात, कांय वेळार ते आमी कोंकणी भाशी लोक ह्या नात्यान उलयतात. ताणें स्वताक आमी केन्ना म्हणूं ना, हांवूच म्हणा. आमी आमचे हीं उतरां येतात तीं आमी सगळे लोक ह्या अर्थान. म्हणटकच आमी म्हणटना ते फक्त बामणाकूच लेखून उलयतात ही जी भास आसा ही भास दत्त नायकांच्या तकलेंतली, ही शेणै गोंयबाबाची न्हय. पांचवो मुद्दो, गावड्यांक पंडीत करुया असल्यो जाणवायो शेणै गोंयबाबान सांगल्यो. जाणवायो हो विचार न्ही, ही इच्छा न्ही, हो हावेस न्हय, ह्यो जाणवायो. हांगा मनशाची मानसिकता कळटा. नैतीक नदरेन उबारी शेणयतकच मनीस कितलो सकल देंवता तें असले उतरांतल्यान कळटा. शेणै गोंयबाबान जाणवायो सांगल्यो. तांणी हें म्हळें तें खरें की गावड्यांकूय आमी पंडीत करुया आनी आमी सगळेच पंडीत जावया. आतां ह्या मुद्द्यांत दोन गजाली आसात. एक लक्षांत दवरूंक जाय की शेणै गोंयबाबान हें जें कितें बरयलें तें 100 वर्सां फाटीं, आनी हांगा तो गावडो जात ह्या अर्थान वापरना. शिक्षणीक पांवड्यार सगळ्यांत फाटीं आशिल्लो मनीस ह्या नदरेन उलयता, कारण तो बामणाक गावड्याकय आमी बामण करुया म्हणना, पंडीत करुया म्हणटा. आनी तातूंत समतेचोय विचार आसा की तो आमी सगळेच पंडीत जावया म्हणटा. तो दोन वेगळे पातळ्यांचेर दोगांक दवरना. हें दत्त नायकांक समजना. समतेच्यो खूब गजाली दत्त नायक उलयतात, पूण ह्या वाक्यांतली समता तांकां समजना, काय तांकां नाका दिसता तें. शेणै गोंयबाबान म्हळ्यो त्यो जाणवायोश्यो दिसतात, ही खरी इच्छा दिसना. गावड्यांक पंडीत करून सगळेच आमी पंडीत जावया अशें जेन्ना कोणूय म्हणटा तेन्ना तो समानतेची खबर उलयता. फाटीं उरिल्ल्या मनशाक शिक्षण दिवन पंडीत करपाची भास उलयता. केदे व्हडले विचार हे. पूण हे विचार समजुपाकय मनशाक तांक जाय. ज्या मनशांचे मेंदू जातवादान दुस्वासान भरिल्ले आसात तांच्या मेंदवांत हें घडये वचचेंच ना. अजून पसून तरी तें दत्त नायकाच्या मेंदवांतल्यान वचूंक ना. मागीर 6वो मुद्दो आसा. शेणै गोंयबाब आपल्या ललीत साहित्यांत ओगीच तत्वज्ञान घुसळायता. देखीक म्हजी बा खंय गेली ही कथा बाबुलो मरता थंयच सोंपपाची. थंय गितेचें तत्वज्ञान घुसडावपाची गरज नाशिल्ली. आतां हांगाय कळटा की दत्त नायक हांणी शेणै गोंयबाबाक सारको वाचूंक ना, आनी वाचलो जाल्यार तो ताका समजूंक ना. शेणै गोंयबाबान कथा बरयल्यो नात 100 वर्सां फाटीं. तूं जी मॉडर्न कथेची गजाल उलयता ती कथा शेणै गोंयबाबान बरोवंक ना. शेणै गोंयबाबान तांकां नांव दिलां आरण्यकां, खंयच कथा म्हणूंक ना.
आणि आरण्यक या संस्कृत उतराचे दोन अर्थ जातात. एक अरण्यात म्हळ्यार रानात बसून बरयिल्लें साहित्य, आणि दुसरो अर्थ धर्मीक तत्वज्ञानाचेर आदारून बरयिल्लें साहित्य. आनी जी आरण्यकां शेणै गोंयबाबाची गोमंतोपनिशदाच्या दोनूय खंडांनी आसात, ती सई आरण्यकां ही धर्मीक तत्वज्ञानाचेर आदारिल्लीं आसात. म्हजी बा खंय गेली हातूंतली जी काणी आसा, हांव कथा शब्द वापरना कित्याक आयचे मॉडर्न कथेन घडये ती बसना जायत, पूण तातूंतली जी काणी आसा ती तुका मनाक चटके बसयता, मन हुलपायता. पूण ती आयची कथा न्हय, ती धर्मीक तत्वगिन्यानाचेर आदारिल्लें आरण्यक, आनी म्हणून खंयचे धर्मीक तत्वज्ञानाचेर तें आदारिल्लें आसा हें सांगपाक गितेंतलो श्लोक शेणै गोंयबाबान दिला. आनीक दत्तनायकान घडये फकत ही एकच म्हजी बा खंय गेली वाचली आसतली, हेर आरण्यकां घडये वाचूंक नासतली. पूण वास्यनैली, पोपाय, बाबू मामालो पणस, कर्णवीर ही जर आरण्यकां ताणें वाचिल्लीं, तातूंत प्रत्येक कडेन ताका खंयचे धर्मीक तत्वज्ञानाचेर ती आदारिल्ली आसा हाचो उल्लेख मेळटलो आशिल्लो. म्हणून ताका आरण्यक म्हळां. संवसार बुट्टी ही तर सगळी धर्मीक तत्वज्ञानाचेरूच आसा, सगळ्या धर्माच्या. आकांताची कृती ती साहित्य कृती. घडये खुबश्या भाशांनी असलें पुस्तकच आसचें ना. सगळें धर्मीक तत्वज्ञान, पूण तें आत्म्याच्या तोंडांतल्यान सांगलां. तें आरण्यक, ती कादंबरी न्हय. म्हणटच हिका जर दत्तनायक कथा म्हणटा आसत, तिका फाल्यां घडये कादंबरी म्हणत. कादंबरी न्हय ती. शेणै गोंयबाबानूच तिका आरण्यक म्हळां, कारण ती धर्मीक तत्वगिन्यानाचेर आदारिल्ली आसा. म्हणटकच हें अज्ञान अशें कित्याक वाऱ्यार घालचें दत्तनायकान तें म्हाका समजना. तुका वाचन ना, वाचन आसलें जाल्यार तें माथ्या वेल्यान गेलां, आनी तरी आसतना हें बरोवन लोकां मुखार हाडून कित्याक स्वताचें फकाणां करून घेवप, कित्याक स्वताचें हांशीं करून घेवप, तें ताणें केलां. मागीर एक मुद्दो आसा. म्हाळपयन आल्बुकेर्काक आपोवन हाडलो ही म्हाळपयची चूक अशें शेणै गोंयबाबाक दिसना. कित्याक? म्हाळपय बामण म्हणून परत जात. म्हणजे दत्तनायकाक गोंयचो इतिहासय सारको खबर ना अशें म्हणचें पडटा. आनी जाका तो खबर ना जो मनीस तें वाचता, ताजीय घडये दिशाभूल जावं येता. म्हाळपयन आल्बुकेर्काक आपोवंक ना. म्हाळपय गेल्लो तिमोजा म्हऱ्यांत, की पुर्तुगेजाक धांवनाय म्हणून, आदिलशाहाक धांवनाय म्हणून. आनी कित्याक? तर आदिलशहाचे तुर्की ऑफिसर लोकां कडल्यान कर एकठांय करतना लोकांचो छळ करताले. आनी हे भोवतेक लोक हिंदू आशिल्ले त्या वेळार. थोडे आदिलशाहींतले, थोडे मुस्लीम लोक सोडले जाल्यार बाकी सगळे हिंदू आशिल्ले. त्या हिंदू मदलो म्हाळपय हो एक लिडर आशिल्लो. आनी आपल्या लोकांचो छळ जाता तो पळोवन तो तिमोजा म्हऱ्यांत गेलो. तो आल्बुकेर्का म्हऱ्यांत बसूंक ना. आल्बुकेर्काक एप्रोच जालो तो तिमोजा. ताचें कारण तिमोजाक खबर आशिल्लें आदिलशहाची बळ केदें तें, आनी ताजे मुखार आपूण तिगचो ना हें खबर आशिल्ल्यान ताणें आल्बुकेर्काचो पालव मागलो. आतां तो घेनाका हें म्हाळपय कित्याक म्हणटलो? कित्याक म्हाळपय कशाय रितीन आदिलशाहाक धांवन आयिल्लो जाय, आनी तो काळूच तसो. बंड करून आमकां स्वातंत्र्य जाय म्हणपा सारकी परिस्थिती नाशिल्ली. एकलो नाका जाल्यार ताका धांवडावन दुसऱ्याक हाडप, हें चलतालें त्या इतिहासांत.
आनी म्हणून जेन्ना लोकांक बळ नासता आदिलशाक धांवडावपाचें तेन्ना ताणें कोणाची तरी मदत घेतली, पूण तो आल्बुकेर्कामाराक वचूंक ना. तेन्ना दत्त नायक हांणी गोंयचो इतिहास परत सारको शिकपाची गरज आसा. पूण तो पर्यंत तांणी असलीं फटिंगपणां बरोवन लोकांची दिशाभूल करची न्हय. महात्मा गांधीचे विचार ह्या खांप्या बामणाक परत जात. आपणूक नात. तो तस्सो सवळो उरला. ज्या मनशान खर विरोध जालो आसतनाय, ताका पिसो म्हळो आसतनाय एक वायट उतर केन्ना वापरलें ना, एक गाळ कोणाक मारली ना, असभ्य भास वापरली ना, अभ्यासाक उत्तर अभ्यासान दिलें, ताका गांधी आपुरलो ना. आनीक ही शेणेगोंबाच्या माथ्यार तुतयो मारपाची हिंसक भास वापरतल्या दत्त नायकाक गांधी आपुरलो काय ताका तो समजलोच ना. गांधी बुद्ध हांच्या विचारांचेर कितेंय जर अभ्यास केला आसत तो शेणै गोंयबाबान. दत्त नायकान फक्त ही नांवां पाठ करून वापरल्यात. कारण जर दत्त नायकाक बुद्ध आनी गांधी हांचो विचार पटिल्लो जाल्यार तो तुतयो मारपाची हिंसक भास केन्नाच वापरचो नाशिल्लो. असभ्य भास शेणै गोंयबा सारके मनशा विशीं केन्नाच वापरचो नाशिल्लो. तें तो वापरता हाचो अर्थच असो की ताका बुद्धय समजलो ना, महात्मा गांधीय समजलो ना, धर्मानंद कोसंबी समजलो ना. अशा शेणै गोंयबाबाचें दायज आमकां फुडें व्हरपाचें ना. आमकां म्हणजे कोणाक? आसात तुजे बरोबर कोणूय लोक? आयज मेरेन हें शेणै गोंयबाबाचें दायज कितल्याशाच पिळग्यांनी फुडें व्हेलां आनी आजूय व्हरतात कितलेशेच लोक. तुका व्हरपाचें नाका जाल्यार तूं राव घरांत कुशीन. पूण तुवें आमकां म्हणून जें उतर वापरता ते आसात लोक तुजे बरोबर? मातसो इल्लो विचार करून पळोवचो दत्त नायकाणी कोण बरोबर आसात ते. शेणै गोंयबाबाचें दायज आमकां नाका म्हणपाक. मागीर शेणै गोंयबाब हो वड न्हय, पिपळ न्हय. शेणै गोंयबाब हो मोटवो बोंसाय. म्हणजे व्हडलीं झाडां रूख ल्हानपळे करून दवरतात कुंडेंत घालपाचे, ताका बोंसाय म्हणटात. ती बोंसाय. शेणै गोंयबाब म्हणजे बोंसाय. ताका सोबे पुरतो कोंकणीचे घरांतले कुंडेंत दवरूं येता. शेणै गोंयबाबाक बोंसाय म्हणून कुंडेंत दवरूं येता. शबय शबय शेणै गोंयबाब करपाची इल्ली गरज ना. म्हणटकच ह्या मनशाक शेणै गोंयबाब कितें म्हणटा तो समजलोच ना. ताणें क्रांती केली तिजी केदें म्हत्व आसा हें कळ्ळेंच ना. महाराष्ट्रांत संत कवींनी जी क्रांती केली ती क्रांती कितलींशीं वर्सां शेणै गोंयबाबान एक हाती चलयली. ते कितलेशेच जाण आशिल्ले. शेणै गोंयबाबाक सांगाती मेळ्ळे ते खूब मागीर, तेय बी खूब थोडे. ताणें एक हाती ही क्रांती चलयली, सुरू केली आनी चलयली. हाजी वडवीक दत्त नायक हांकां दिसना. कारण तो बोंसाय दिसता. बोंसाय म्हणटकच मनांत दुस्वास आसतकच मनीस जी भास वापरता ती भास हांगा दत्त नायक हांणी वापरल्या. आनी हें बरयतना तांची मनस्थिती स्थिर आशिल्ली काय कितें हो एक दुबाव येता. कारण हातूंत भितर विरोधाभास कितलोसोच आसा.
कॉन्ट्रेडिक्शन्स आसात. एक कॉन्ट्रेडिक्शन सांगपाचें जाल्यार ते गावड्यांक पंडीत करपा विशीं आसा. एक वटेन तो म्हणटा त्यो शणै गोंयबाबाल्यो जाणवायो म्हणून, आनी मागीर म्हणटा शणै गोंयबाबान शिक्षणा विशीं खूब बरे विचार मांडल्यात, घडये गावड्यांक पंडीत करुया हे उद्गार त्या संदर्भांत आयल्यात आसुंये. म्हणटकच बरे विचार मांडल्यात, तातूंतलो जर हो विचार जाल्यार तूं त्यो जाणवायो कशी म्हणटा. म्हणटकच थंय एक हांगा एक बुद्ध स्थिर आसा अशें दिसना. शणै गोंयबाबान जिणेच्या उत्तरायणांत केल्ल्या भाशणांनी बायलां विशीं प्रगत विचार मांडल्यात. हो एक नवो सोद दत्त नायकांचो. शणै गोंयबाब 1919 ते 1938 मेरेन गोवा हिंदू एसोसिएशनचो अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, भांडारी, सेक्रेटरी, वांगडी म्हणून काम करीत आयला. त्या काळांत ते संस्थे तर्फे ह्या विद्यार्थ्यांचो भोवमान जातालो. आनी 1919 म्हळ्यार शणै गोंयबाबाची पिराय कितली, 40 भितरली. 40 भितरली पिराय. ते पिरायेचेर थंय तो गेल्लो आनी हें उलयलो. आनी ही तांची व्याख्यानां संकलीत जाल्लीं आसात कोंकणी विद्यार्थ्यांक ह्या नांवान. विद्यार्थ्यां मुखार तांणी जे विशय मांडल्यात, जे विचार मांडल्यात, ते सगळे ह्या भाशणांनी आयिल्ले आसात. तितलेच विचार जर दत्त नायकान वाचिल्ले, ल्हानशें पुस्तक आसा, जाल्यार तांच्या तकलेंतल्यो ह्यो सगल्यो जातीवादी किडी भायर पडटल्यो आशिल्ल्यो. पूण त्यो तश्यो आसात भितर. तातूंत शिक्षणा विशींचे विचार आसात, तातूंत बायलांच्या शिक्षणा विशींचे विचार आसात, तातूंत विज्ञाना विशींचे विचार आसात. कितलें विज्ञान म्हत्वाचें तें थंय ते CV रमणाक कोट करतात. कितलेशे प्रगत विचारांनी तीं भाशणां भरिल्लीं आसात. कितलेशें गिन्यान त्या भाशणांनी मेळटा. कितें पयलीं परिस्थिती आशिल्ली, कितें आज परिस्थिती आसा, आनी कितें आमच्या देशाचें जावंक जाय म्हणटा तें. पूण हें वाचल्यार कळपाचें न्ही. जर दत्त नायक वाचनासतना कल्पनेंतल्यान कितें जर बरयता जाल्यार तो दोश कोणाक दिवपाचो. शणै गोंयबाबान गोंयचो श्रेश्ठ पूत आबे फारिया विशीं बरयलां, पूण आचार्य धर्मानंद कोसंबी विशीं बरोवंक ना. शणै गोंयबाब आचार्य धर्मानंद कोसंबीक मेळ्ळे हो उल्लेख मेळना. कोणें कितें बरोवचें हें दत्त नायकान ठरोवपाचें. दत्त नायक जेन्ना कितेंय बरयता तेन्ना लोकांक विचारूंक वता आपणें कितें बरोवचें तें. शणै गोंयबाबान कितें बरोवचें हें शणै गोंयबाबान ठरोवपाचें न्हय. ताणें एक व्रत घेतिल्लें. त्या व्रता खातीर जें कितें बरोवप गरजेचें आशिल्लें तें ताणें बरयलें. धर्मानंद कोसंबी हांणी व्रत घेतिल्लें बौध्द धर्माच्या अभ्यासाचें, तें तांणी चलयलें. आमच्यांनी म्हणूं जायना धर्मानंद कोसंबीनी कोंकणींत कित्याक बरयलें ना काय म्हणून. ती ताची इच्छा किंवा त्या वेळावेली परिस्थिती. ताका जें गरजेचें दिसलें तें ताणें बरयलें. आनी प्रत्येक जाण हेंच करता. म्हणटकच दत्त नायकाक दिसता की ताणें आबे फारियाचेर बरोवचें न्हय आनी धर्मानंद कोसंबीचेर बरोवचें. हाजो अर्थ शणै गोंयबाबान दत्त नायकाक विचारूंक जितो रावचें अशें न्हय. बरें, हांगा सत्य परिस्थिती कितें आशिल्ली हाजें ज्ञानूय दत्त नायकाक ना. आबे फारियाचें चरित्र बरयलें शणै गोंयबाबान ल्हानशें. कित्याक बरयलें? गोंयांत एक मोठो उत्सव जाल्लो आबे फारियाचो उगडास काडपाक. आनी त्या कमिटीन पुस्तकां मागयिल्लीं. कोणा कडेन जर कितेंय
आबे फार्याचेर बरयल्लें आसत किंवा बरोवपाचें आसत जाल्यार तें बरोवन धाडचें आनी आमी तें छापतात म्हणून शेणै गोंयबाबान आबे फार्याचें चरित्र बरयलें आनी धाडलें. पूण कित्याक कोण जाणा, घडये थंय मराठी वादी गोंयकार आशिल्ले जायत, तें ताणें छापलें ना, तें तशें उरलें. म्हणून मागीर तें गोमंतक छापखान्यान छापलें. आतां धर्मानंद कोसंबी आनी शेणै गोंयबाब मेळ्ळ्यात. दोगांनी एकामेका विशीं आदर दाखयला आनी शेणै गोंयबाबाच्या बरपांत धर्मानंद कोसंबीचो आदरान केल्लो उल्लेख आसा. पूण हें वाचल्यार कळपाचें न्हय. दत्त नायका सारको शिकिल्लो सवरिल्लो मनीस एका नेणार आनी अन्नाडी मनशा भशेन जर वावरूंक लागलो जाल्यार ताका तें कशें कळटलें. ताणें जर शेणै गोंयबाब वाचिल्लो, चरित्र वाचिल्लें जाल्यार ताका कळटलें आशिल्लें की धर्मानंदाची आनी शेणै गोंयबाबाची भेट जाले म्हणून आनी एकामेका विशीं आदर ताणें दाखयलो म्हणपाचें. म्हणटकच हें सगलें करपा फाटलो हेतू शुद्ध ना. हांवें सांगलें तशें हातूंत असभ्य, हिंसक आनी दुस्वासाची भावना आसा. शेणै गोंयबाबान दत्त नायक हांचें वा तांच्या कुटुंबाचें कांयच वायट करूंक ना. शेणै गोंयबाबान गोंयकार समाजाचें वा कोंकणी भाशी समाजाचें कांयच वायट करूंक ना. वयल्यान तांकां प्रतिश्ठा दिवपाची बुन्याद घाल्या. अशें आसतनाय जर दत्त नायकाक शेणै गोंयबाबा विशीं इतलो दुस्वास दिसता जाल्यार खंय तरी कितें तरी चुकता अशें म्हाका दिसता. हाका मॅलीस म्हणची, हाका एका तरेचें दुयेंस म्हणचें काय कितें म्हणचें तें कळना. पूण हें खात्रीन सभ्यतायेंत बसना. हें सुसंस्कृत मनशाचें लक्षण न्हय, हें सुशिक्षीत मनशाचेंय लक्षण न्हय. तें अत्यंत असभ्य, बेसबाबदार, हिंसक मनशाचें बरोवप. आनी हातूंत दत्त नायक जबाबदार आसाच लेखक म्हणून. पूण ताणें समजुया हें बरयल्लें आनी आपल्या मेजाचे खणांत दवरिल्लें जाल्यार कांय हो प्रस्न उक्ताडार येवचो नाशिल्लो, कित्याक कोणाक तें कळचेंच नाशिल्लें. जाग म्हयनाळ्यान तितल्याच बेजबाबदारपणान तें उजवाडायलें. जें असभ्य आसा, जें फट आसा, जें विकृत आसा आनी जें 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 अपमानकारक आसा शेणै गोंयबाब सारके मनशाक, आनी हो अपमान केवळ शेणै गोंयबाबाचो न्हय. शेणै गोंयबाब पासून कोंकणी चळवळीन जितल्यो पिळग्यो काम करीत आयल्यात आनी आज करतात तातूंतल्या ल्हानांत ल्हान वावुरप्याचो पसून हो अपमान. हें असलें अपमान करपी लेखन छापून उजवाडायलें त्या जागाची तितलीच जापसालदारकी आसा. कारण तें लोकां मुखार कोणें हाडलें, तें पब्लीक डोमेनांत कोणें हाडलें, जागान. तें दत्त नायकाल्या मेजाच्या खणांत उरिल्लें जाल्यार प्रॉब्लेम नाशिल्लो. पूण हें लोकां मुखार हाडलें आनी जांकां कोणाक फाटलो इतिहास खबर ना, जाणी कोणें शेणै गोंयबाबाचें चरित्र आनी ताचें साहित्य वाचूंक ना, ताजी केदी मोठी दिशाभूल, ताका केदें मोठें असत्य हें जाग दिता. म्हणटकच ही जबाबदारी तितलीच मोठी आसा. कायद्याच्याच भाशेंत सांगचें जाल्यार कोणेंय जर कोणाची अब्रूनुकसाणी केली, हो प्रकार अब्रूनुकसाणीचोच, पूण तो मनीस बाडो आज संवसारांत ना, म्हणटकच तो प्रश्न ना. पूण समजुया कोणें अब्रूनुकसाणी केली जाल्यार एक जबाबदार लेखक किंवा करपी, दुसरो जबाबदार संपादक जातूंत तें छापून येता ताजो, आनी तिसरो जबाबदार प्रकाशक जो तें नेमाळें वर्तमानपत्र वा पुस्तक कितें छापता तो.
ह्या तिगांची समान जबाबदारी आसा. लेखकाची चड आनी संपादक प्रकाशकाची उणी अशें न्हय. म्हणटकीर हे तिगूय जाण एका पांवड्यार उबे आसात. आनी असले परिस्थितींत घडये हो विशय कांय कोर्टांत वचचो ना, पूण लोक ख्यास्त दिवंक शकतात. ज्या लोकांचो हो अपमान जाला, ज्या लोकांचे भावनेचो हो अपमान जाला, तो अपमान सोंसपाच्या पलतडीन वचपा सारको आसा. आनी देखून ताजी प्रतिक्रिया म्हणून, ताजी रिएक्शन म्हणून लोकांनी जर जशी जाहीर जाल्या तशी ख्यास्त दिली, निशेध करून वा नेमाळें देवपाचें बंद करून, जाल्यार तें स्वाभावीक जातलें. आनी तें घडलें जाल्यार ताका जबाबदार दत्त नायक आनी जाग नेमाळ्याचे संपादक आनी प्रकाशक आसतले. हें मातशें लांब जालां, पूण तें गरजेचें आशिल्ल्यान हांवें सगळें एकाच हातूंत सोंपयलां. सगळ्यांचें बरें मागतां.